सुरुवातेक आम्ही गीत घेऊया T10. Bagi vont marieci, azi mi porop corta, murun suntoshi calza, solvis porop vacanta, amci calza mugota, jivya devo din bosta. आमची कासा मुरगोतो जीव्या देवा दिन वास्ता आमची कासा मुरगोतो जीव्या देवा दिन वास्ता आमची कासा मुरगोतो जीव्या देवा दिन वास्ता. याचे मिसान जुझे फेर्नांदीस आपल्या कुटुंबाक सगळी स्वतंत्रताय मेळूंक वायटाच्या गुलामपणांतली सुटका मेळूंक हे मीस भेटयता. तशेंच थेल्मा आपणाक देवाची पेखवणी आनी आशिर्वाद मेळूंक हे मीस भेटयता. तांचे बरोबर आमची इंतेसावे मिसांत आमी देवा मुखार घालूया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा व्हडा दबाज्यान आंकवार मारीच्या सर्ग वरोणाची परब समोर उमदा. मारिया कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार गेली आनी तरेन मनशा सैवाचे मनीसपणूच तिणें देवा मुखार हाजीर केले. आज ही व्हडली दबाज्याची परब समोर उमता तेन्ना आमचो भारत देश आपली स्वतंत्रतायेचो दिसूय समोर उमता. आमच्या देशाक स्वतंत्रताय मेळूंक आनी लोकशायेचें देणें आमकां दिवंक आमच्या फुडाऱ्यांनी आनी स्वतंत्र सैनिकांनी आपले जिवाचें बलिदान केलें. तांचे देण्या पासो देवाक आमी दिन वाचुया. आमच्या देशाचेरूय देवाचो शुभ आशिर्वाद आमी मागुया आनी हे तरेन जी देणी देवान आमकां दिल्यान ती सगळी ओळखून देवाक हे मिसांतल्यान वाखाणुया. आमीच आमचे बाबतीन जायते पावट जबाबदारेची जाली ना. दुसऱ्यांक फायद्याचे हातूंत आमी वांटो घेतलो ना. असली आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं पक्षणे मागुया. सोमयाका क्लुतको सोमयाका क्लुतको Christaca क्लुतको Christaca क्लुतको सोमयाका क्लुतको सोमयाका क्लुतको. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक वाखाण आनी मोहिमा दिवंक आमी बरोबर म्हणुया. मोहिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्व राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा, ज्या दिसा तुवें आंकवार मारीक कुडी आत्म्या सयत सर्गींचे मोहिमेक उबारून दिली त्याच दिसा
भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडूंक पावलो. एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची वड खुणा म्हूण आमी दिनवाशीक काळजान ओळखून घेता. आमचे सुर्गींचे मायेचे आसऱ्याखाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सर्व वायटांतली सुटोवन ओतिम्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी स्वर्गार सुखीस जिविताची भोरती भोगूंक पावूं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुडिताक म्हणलें, म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या ओस्त्र्यां भितर बोव वर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांचे मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयल्लो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कदींच उबून वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदां काळ हो मान फावो करूं आनी सुबाम आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावंक पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलोवन आमचें गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. म्हज्या देवा सवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. बलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण असोक्ताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांचती बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, कोंडान देंवता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. गरिबांक तो धुलींतलीं उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता. जबाब, सर्वेस्परा सवे मुरगट्टा काळीज मोजें. बागेवन पावलून कलेस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आपले स्वताची जावं तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले स्वताचे आमी बानमात कुडीच्यो खुशयो पाली नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समूट एकाच उतरान आतापल्या. तुजो मोग कोट्टाय तसो तुज्या पेलाचोय कोर. कित्याक एकामेकाक घास मारूंक खाशा जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यांत. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमाणे चलात आनी कुडी मासाच्यो खुशयो पालूंक तुमी पावची नात.
कुडीच्यो खुशयो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुशयो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितल्यान तुमच्यान करूंक जायना. देवाचे उतोर्ये. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Soy Salvesvora, soy Salvesvora, soy, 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 soy. Soy Salvesvora, soy Salvesvora, soy, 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 soy. आताच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Soy Salvesvora, soy Salvesvora, soy, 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 soy. Soy Salvesvora, soy Salvesvora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आणि जुदाच्या दोंगराचेर आसल्या एका शहरान दडवणून गेली आणि जाकार्यासाच्या घरांत भितर सरून तेणे इलिझाबेथीक नोमान केले. इलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आणि इलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोलली आणि व्हडल्या थाड्यान तिणें म्हळें, अस्तुऱ्या भितर तूं सुदैव आनी सुदैव तुजे कुशेचें फळ. आनी म्हज्या सुमयेची आवय म्हजे सरशी येवची म्हूण खंयचें म्हूण म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें स्वत मारलें देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा व्हडा दबाज्यान आमी सुरवेक आयकतले तशें मारयेच्या सर्व वरणांची परब समोर उमदा. ही परब कशी आनी केन्ना सुरू जाली हाचेर एक धांवठी नदर आमी घालुया. ही परब आमचे भावार्थाचें सोत म्हूण पाप साहेब पियो 12व्यान 1 नोव्हेंबराचे 1950 वर्सा एम्पोरगोड केले. पुढे तेच कुडींतान मारिया स्वर्गार बापान तिका स्वर्गार व्हेली हें घडलें ना. पूण सुरवेकतान क्रिस्तांव मारियेक देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली म्हूण सोत मानीत आसली. कालसेदोनांक पवित्र सभेची बसका बोल्ली, विश्व सभा. आनी तेन्ना रोमाचो पातशे मार्सियान हाणें म्हळें, मारयेची कूड ही आतां 5व्या शेंकड्यांत. मारयेची कूड आमी कॉन्स्टंटिनोपल हांगासर हाडुया. आनी मागलें तेन्ना जेरुसलेमाचो बिस्पसाय आतां तो बाग्योन जुवेनाल हाणें ताका अशें बरयलें, मारिया ते शिसां बरोबर आसली तेन्ना ती अंतरली. आनी जेन्ना तिचे समाधी सरशी गेले हांव तेन्ना ती समाधी तांकां रिती मेळ्ळी आनी समाधींत मारयेची कूड नासली. आनी ती सगळीं सोत मानतालीं आनी ते कुडींतान सोत मानीत आयल्यांत तिची कूड देवान स्वर्गार उबारून व्हेली. आनी थंयच नियाडून दमासेन अशें म्हणटा, मारिया जिच्या कुसव्यांतान सोडवडणार जल्मलो, जाका कसलेंच खप नासलें, ताणें पातकाचें गुलामपण तळून उडयलें आनी मनशांक स्वतंत्र केलीं. ही आवयची कूड पवित्र आनी ती कशीच ही दोरतरेन कुसूंक जायना, कित्याक ही दोरतरेक ती कुसूंक पदविना. आनी असो क्रिस्ती लोक भावार्थान मारीक देवान
स्वर्गार वेली म्हूण कुडी आत्म्या सयत सोत मानतालीं आनी हाका लागून तांचे सेवाधर्मांत मारीचें समोरोण ती समोर उमतालीं. 8व्या शेंकड्यांत पाप साहेब आद्रिया हाणे उपरांत ही आयची परब जी तेन्ना मारयेचें समोरोण मेमोरियल हें समोर उमतालें ताणें ती मारयेचें स्वर्ग व्हरून हें अशें नांव बदल्लें कित्याक मारिया कुडी आत्म्यासयत स्वर्गार गेली आनी हे तरेन सुरवेक 8व्या शेंकड्यांत पोरजेन भावार्थान आनी गणगुणान मारयेचें स्वर्ग व्हरून ह्या नांवान ही परब समोरूंक सुरू केली. जेन्ना पाप साहेब पियो 12वो हाका पाप साहेब म्हूण नेमलो तेन्ना कितलोच लोक संवसारांतलो पाद्री आनी बिस्प लेगून ताका चिटी बरोवंक लागले. मारयेचें स्वर्ग व्हरून हे भावार्थाचें सोप म्हूण परगट कर. आनी तेन्ना पाप साहेब पयलेर मायाचे 1946 वर्साक सगळे बिस्पांक चिटी बरयता आनी ह्या विशीं तांचें मोन आनी तांची शिकवण बऱ्या भाशेन घेता आनी सोगटांनी हे परतून आपलें मोन सांगले उपरांत जाणारां बरोबर बारीकसाणेन ताचो अभ्यास करता आनी शिकले उपरांत अभ्यास केले उपरांत पयले नोव्हेंबराचे 1950व्या वर्साक मारिया कुडी आत्म्यासयत स्वर्गार गेली हे भावार्थाचें सोत म्हूण परगट करता. आनी देखून आज जी आमी परब समोर उमतांव ती आमच्या भावार्थाचें सोत आनी हे तरेन मारियाय आमच्या भावार्थाची वांटेली. मारिया कुडी आत्म्याचो स्वर्गार गेली हें भावार्थाचें सोत ही मारिया आमची आवय आनी देखून आमच्या भारतीयांक आमकां न्हयच भारतीय लोकांची ती आवय भारताची स्वतंत्रतायेची ती आवय कित्याक तिचे पुर्वे दिसा तेणे बी आमचे पोरजेची स्वतंत्रताय सुटके झुजाऱ्यांचे कोस्ट तेणे देवाक उबारून गेले आनी आमकां मेकळीताय मेळ्ळो तो दीस पवित्र केलो. आयची वाचपां देवाचेर पातयेवन जियेतल्यांक कसली मेकळीताय मेळटा ती आमकां मेळ्ळा. पयल्या वाचपांत आमी जुदिताची खबर आयकुल्या. जुदीत एक विधवा पूण ती आपली इस्रायल पोरजे पासत झुजली. नबुकदनेझार हो असिरियेचो राजा बळवंत आनी तो आपली फौज घेवन 1,32,000 सैनिकांक घेवन जुदा शाराचेर आक्रमण करून घेतालो आनी असले परिस्थितींत हो जुदियो लोक बेथुलिया गांवांतलो तांच्या फुडाऱ्या उजिया लागीं वेता आनी ती ताका ताच्या सेनापती होलोफेर्नेस हाका ती वेडो ताका विरोध करता आनी विरोध केलो म्हूण हो सेनापती तांच्या धाकट्या गांवांक वेडो घालता आनी उदकाची बंदोबस्त आसली ती बंद करता. 34 दीस ह्या लोकांक कश्ट आयले आनी हो लोक उपरांत ताका पराधीन जावंक सोदता आनी असले वेळार जुदीत आपूण फुडें सरता. गांवच्या वडिलांक उजियाक मेळटा आनी वडिलांकूय बरोबर हाडटा आनी ताका म्हणटा आमी देवाचेर पातयूंक जाय, आमी देवा लागीं मागूंक जाय कित्याक देव कितली फौज आसा हे फौजेच्या बोडाचेर पातयेना. देवाचें एकूच उतर हे फौजेचें बोड सोंपोवंक पुरो आनी ती म्हणटा आमी मागणें करुया देवाचेर आमी पातयेवन ताचे लागीं मागुया आनी ती आपुणूच मागण्यांनी उपास करता आनी हे तरेन तिका जैत मेळटा. ती मागण्यांनी उपासान आपलें जिवी देवा लागीं घालून देवा लागीं आपले पोरजेक सोडूंक मागता आनी ती रातची होलोफेर्नेस आसलो त्या तंबूंत वेता आनी थंय गेल्यार तो न्हिदून आसलो आनी तो ती सुरी घेता ताची गुमटी कातुरता आनी ती घेवन येवन हें झूज जिखलें म्हूण गांवांत परगट्टा आनी ताचे सगळे सैनीक पडून परतून वेतात.
जुदितान एक काळजीदारपण आपले पोरजे पासत केले म्हूण उजिया तिची तोखणाय करता जाची खबर आमी आयज पयले वाचपांत आयकुल्या. देवाचेर पातयेतल्यांक देव सांडिना आनी पवित्रतायेन जियेतल्यांक देव केन्नाच पोरो घालिना. मारिया जिची परब आज आमी समोर उमता, मारिया देवाचेर पातयेली आनी पवित्रतायेन जियेली. हे मारियेच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. जेन्ना देवदूत तिका खबर दिता ती देवाची पुताची आवय जातली म्हूण देवदूत तिका म्हणटा, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पोर तुजे सगळें आसा. म्हणटोच जी कोण कुरपेन आसात ती पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बोल्ल्यात आनी मारिया पवित्र आत्म्याच्या देण्यान बोल्लेली देखून तिचे सगळें कुरपा आसली. सर्वेस्पोर देव तिचे सगळें आसलो. मारिया देवाच्या आशिर्वादान बोल्लेली. देवदूत तिका हें बी सांगता, तुजी मावशी भयण गर्भेस्त आसा. आनी मारिया आपसुवार्थी गुलामपणांची येतली न्हय, कोरी स्वतंत्र वस्तरी देखून तिणें आपणाक सांगूंक ना वो तिका हांव देवाच्या पुताची आवय जावची आसा, दुसऱ्यान येवन म्हजी सेवा करची, असले स्वार्थाची चिंतप ती करिना. पूण तिचे हे उत्तार पिरायेन देवान तिका विचल्या, आपूण तिचे बरोबर खुशाल जाता आनी आपूण कोडी फुडारी स्वतंत्र वस्तरी कशी धांवून तिचे सोडची वेता तिची सेवा करूंक आनी हे तरेन तिच्याय हे उत्तार पिरायेर तिच्या बाळपणांत तिका आदार जावं. मारियेचें तुस्त गीत देवाची वाखाणणी करता. स्वतंत्र जाल्ले वस्तूची वाखाणणी, सगळ्या पोरसांची वाखाणणी, पदवीदारांक देवान शेवटिले आनी ल्हानविकांक देवान वयर काडले हे ओळखून ती देवाक वाखाणटा. आमचो देश ल्हानविकांचो देश. बायले आमचेर पदवी चलयताले, जुलूम चलयताले आनी देवान हे जुलुमांचें बोड मोडलें आनी ल्हानविकांक स्वतंत्रताय दिली. हे मेकळेपण जें आमकां मेळ्ळां तें सांबाळूंक आमकां बी जबाबदारी आसा. आनी भाग्यून पावलू दुसऱ्या वाचपान म्हणटा, देवान आमकां स्वतंत्र केल्यांत आमी ताची स्वतंत्र भुरगीं देखून आमकां तो दोन उपाय दिता. पयले म्हणटा, आमी भेदभाव नासतना दुसऱ्यांचेर घराणी घालिनासतना पूण एकामेकाचो मोग करून आमी जिवंक जाय. आनी दुसरो उपाय तो म्हणटा दुसऱ्या वाचपांत, आमी पातकाचे वंडावणी न्हय पूण पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून आमी जिवंक जाय. जेन्ना आमी भेदभाव करून जियेता, जातीचो भेदभाव, धर्माचो भेदभाव, गिरेस्तकायचो भेदभाव, देशांचो आनी संस्कृतायेचो भेदभाव, तेन्ना आमीच एकामेकाचे गुलाम कशे जियेता. स्वतंत्र मनीस मोगान सोगटांक एकचारान जियेता आनी स्वतंत्रताय. आनी जेन्ना हांव दुसऱ्यांक उणे दर्ज्याचो असो लेखता तेन्ना हांवूच कोण तें दाखयता. देखून भाग्यून पावलो म्हणटा, आमी स्वतंत्र मनशां, आमी सगळे मेकळीतायेन जियेतिल्ली मनशां आनी जेन्ना आमी भेदभाव करता तेन्ना आमी आजुनूय गुलामां ही आमचे सोबेन दिसून येता. देखून आमी एकामेकाचो मोग करुया ही ताची शिकवण आनी स्वतंत्रताय जिवंक हो ताचो पयलो उपाय. दुसरो उपाय तो म्हणटा, आमी पातकाचे सैमाचे गुलाम जावंक न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे देण्याने बोल्लेलीं जावं. पातकी सैमाची गुलामां म्हळ्यार आमी आमकां जें कितें उदीक संतोश दिता हातूंत आमी उदीक मिसळ जाता. पूण पवित्र आत्म्याचे देण्यान हांव म्हजीच न्हय, म्हजे बरोबर सगल्यांची स्वतंत्रताय हांव सांबाळटां. दुसऱ्यांक म्हजे पासत हांव वापरिना पूण दुसऱ्यांचे हूक ओळखून हांव तांकांय देवाची भुरगीं कशीं जिवंक आदार दिता. ही खरी स्वतंत्रताय जिवंक भाग्यून पावलो आमकां आपयता. आयची परबी समयार जंय देवान मारयेक खरी स्वतंत्र वस्तरी कशी स्वर्गार व्हेली आनी आयची वाचपाय आमकां स्वतंत्रताये विशीं देवाचेर पातयेवन जिवंक उलोवप करतात. आमी हे देशाचे नागरिकां कशीं, आमीच देवान सोडिल्लीं जैती पोतां कशीं
जबाबदारीची नागरिकां कशी आमी जिवया. आमचो देश 73 वर्सां आदीं स्वतंत्र जालो. आज लेगून आमी त्या दिसाचो समारंभ करता. पूण आज आमी खऱ्यांनीच ही स्वतंत्रताय समोरुमता वा आमी फकत त्या दिसा स्वतंत्रताय मेळलेली तें समोरुमता ह्या विचारांत आमी घुस्पून आसा. त्या दिसा आमकां स्वतंत्रताय मेळ्ळी कित्याक भायलें गुलामपण आमचें सुटलें. आज आमी आमचेच गुलाम जावंक ना विमो. आज आमच्या भारत देशाचेर कितलींच अशीं कुपां आनी असले दुबाव प्रासल्यात. रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया, CBI, ज्युडिशियरी हांचे मेकळेपण खंय उरलां हे विचार आमकां पत्रांचेर आनी असल्याच ह्या समाज साधनाच्या माध्यमाचेर आमकां आयकूंक आनी उद्गारलेले मेळटात. खरी स्वतंत्रताय, खरी लोकशाही हातूंतल्यान येता. असल्या ह्या अत्याचाराचेर आमी दिसान दीस आमचो निश्चेत घालूंक आनी जबाबदारीन आमी सत्य उलोवंक गरजेचें. कित्याक हातूंतल्यानूच आमी खरी स्वतंत्र म्हूण आमी दिसून येतली. दुसरे सुवातेर आमचेच गोंयांत ह्या दिसांनी लोकांची चळवळ चालू आसा. मोळ्यांत रानां कापून ती व्हडलो वरीस रस्तो बांदतात, बिजलेचे खांबे ओडटात आनी तरेन झाडां पेडां आनी आमचीच ह्या गांवची आमच्या राज्याची गिरेस्तकाय हातूंतल्यान कापून उडोवचे हे प्रयत्न चल्ल्यात. वास्कोतान कर्नाटकाचे शिमे मेरेन डबल ट्रॅकिंग करपाची गाडी धाडून आनी तातूंतल्यान कोळसो व्हरून सगल्यो आख्खीच वाट कोळश्याच्या दुल्लान भ्रश्ट करपाचे हे उपाय आसात. आमच्यो न्हंयो तशेंच हांगासरल्यान लेगून हे कुंभारजुवाचे हे नदींतल्यान ज्यो बालजी वेतल्यो ती कोळसो घेवन वेतल्यो आनी आमची उदकां आनी ह्यो देगूय तश्योच भ्रश्ट जातल्यो. आमी ह्या दिसांनी व्हिडिओ पळयला. वास्को खारेवाड्यांत थंय तांचे वेळेचे देगेर कोळसो दिसता आनी ह्या कोळशांत नुस्तें आनी मासळी कशें तुकतली हे विचार. पोरजेक हे नाका, पूण आमचेर पोरजेचेर कोण जुलूम चलयतात आनी असल्या जुलुमान जेन्ना पोरजेचो आवाज आयकूंक येना तेन्ना स्वतंत्रताय खंय आसा हो विचार अदिकूच व्हडल्यान उच्चारचो जाता. देशाची स्वतंत्रताय समोरुमतना नागरिकांची स्वतंत्रताय आनी देशाचें बरेपण ओळखून घेना थंय स्वतंत्रताय ना. आमी बायलेंचें गुलामपण सोडून आमच्यांचीच गुलामां जाल्या ही आमकां फुगार जावपा सारकें आमची परिस्थिती. आयचे परबे समयार आनी देशाची स्वतंत्रताय समयार खरी स्वतंत्रताय आमकां मेळूं आनी खरी स्वतंत्रतायेन आमची कूड आनी आत्मो देवाक वाकाणणी दिवपा सारकें देणें म्हूण ओळखून आमचे मेकळीताय मेळूंक आमी मागुया. आमी सुगडी बी रावया. आमचो बाबाट थिरावंक आमी सुगडी बरोबर उच्चारुया. सत मंथाव देवाक, सर्व पदवेदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी सांबाळलो. आंकवार मारितान चलमलो. पोंच प्रकाल ताणें कूस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ले मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर्व पदवेदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंथाम पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुणीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगार देव, तो आमकां पावता आनी आमकां आयकता. हे वेळार विस्वासान आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेले पोरचेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो कोत्ताना आपल्याच जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवन पोरचेक नमुने जावंक
बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बळ मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमी क्रिस्ती बाबा भयणींनी पातकी स्वयंबाच्या वंदावण्या परमणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती परमणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकवार मारयेची भक्ती वाडोवंक तिचेशे गुण आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीच बेकोवणी आनी मेलोल्यांक ससनाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बोमोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी आमी फुड्यान दवरल्या. कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या गोरजांक तूं पाव. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया C24. माथेचे भांगर करू शोकताय तूं एकाच सूत्र माती तुलामची जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या. दयाल बापा, भक्ती पडो किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वंता आमची वरदान तुका वंता आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सुर्गींच्या बापा, आंकवार मारीच्या दोबाजीक सर्व वरणां दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाची स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराड देण्यांनी बोल्लोले आमचे भुंयतलीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता. तेच बरोबर सोमेस आमच्या बाबा भयणांचो वावर खोश्ट दुखां संतोश हुस्क्यांनी ओथरेक तुका समर्पिता. जेजूच्या अवगणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची भेटवणी तुका मानून तूं मानून घे आनी सुफोड कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व कडेनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले चळवळीचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सोडयली आनी अशी आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणांनी बरवासो तिका केली.
देखून ह्या संतोषभरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pofit, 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 Barbarazo servis porto. Sorgani sonsar pełnia tucia wojmowa, Sorgito ka soj soj. Servis poracina vieta taka soj, Sorgito ka soj soj. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोवन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही मोच्या रक्ताची खावच. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोतलें. हे मोच्या उगडासा करात. बावार्थाचो गुट पोर घोटुया. Somia Jesu ami ondo kata, ani ekashitli pieto, titli pauti tuoi povan Jesu, ami tuce moron purgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सुडमणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. Amen. जेजू आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं,
तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोस काय आमकां दी. सुरगींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशेन उद्रेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व बाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक बडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडा निरोगत आमी शंग वेता ती आमचेर जोडटी आनी कास हाडिन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेडी हो तो जेसू सो मारी वरवीं सोलमलो मारयेन ताका आमकां दिलो आनी मारिकूच देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. मारीचें देणें जेजू आमच्या काळजांत येता. ताका शुंग तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवन जे म्हाका फावना आव्हान पूण ज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो खर्चरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आत्म्या म्हज्या गायून कुशलकायेन उल्हासो म्हजे भितरची येता म्हजो देव म्हजे भितरची येता म्हजो देव जिवो जेजू.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोली आंकवार मारीच्या मोहिमेबून पुताची कूड आनी रगत संतोषपरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणी आमी तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो शुभ आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेश जिविताचे भरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आज आमी ही दबाजीक परब समारंभ जाणा मारेचे मजती तुमचेर सोगटांचेर आनी तुमच्या गोरेब्यांचेर देवान शुभ आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी मागता. कुशाल बरीत परब आनी आमचे देशाची स्वतंत्रतायेचो दीस. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकल्यो बागायात आनी दर एका मागण्या उपरांत आमेन म्हूण आमी जबाब दिवचो. आमच्या मोतींचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूंक. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठावूं. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओतरेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफोड करूं. आमेन. आनी सर्व पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे वयर देवूं आनी तुगूं सदांकाल. आमेन. वचून यात. देवाची मेकळी थाय सोडलेली भुरगीं कशीं जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे आड मागणे सर्व पदवीदारांनी काकूचार देवा तुज्या आख्खे रुचणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतले पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कनवाळेन आयकून घे. यावची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पद विनंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो ती बोट दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक नर्सिंग आनी हेर जे पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बोखरून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया T5. आंकवार मारी बापा स्वर्गार वेली उबा वेली कोडी आत्म्या देवदूताच्या बापा पिता आत्म्या संतोषाच्या नादा दिन वासूया सोगली ताळ्यान मोनान कळसा बापा पिता आत्म्या संतोषाच्या नादा दिन वासूया सोगली